वेचणूक लागी पावल्या, प्रचार नेटान चल्ला। भाजपाची लोकसभा वेचणुकेतली दक्षिण गोयची उमेदवार पल्लवी देंपोन असोळणा आणि बेतूल वाठारात प्रचार सुरू केला। लोकांचो प्रचाराक उत्स्फूर्त प्रतिसाद मेळटा। आम्ही जेन्ना बेताळाक देवाक पांयां पडले तेन्ना म्हाका म्हणजे दोतोर आमच्या जुन्या घराक अशें उठून येवया काय म्हणून हांवें म्हणलें ऑफकोर्स उठून येवया। आपूण खूब वर्सांनी जाली घरांत पावतली, घरांत भले कोणी रावना पण आपले मूळ घर हे मनीस केन्ना विसरना म्हणून तुमची आम्ही त्यांच्या घरात गेले। त्यांच्या घरात आज शिमग्याच्या निमित्तान तांचे दायजी पयलीं येयल्ले आसले थंयसर। तांच्यांनी घरात दिवो पेटोवन देवाची पुजा करून थंयसर स्वीट हाडून दवरली आसली। बाय पल्लवी थंयसर गेली, देवाक पांयां पडली, थंयसरले स्वीट्स हाडून आमकां सगळ्यांक वाटले। हो खरोखरूच सांगता भावनीक क्षण आशिल्लो म्हणून त्या बेडी घरांतली लोक खात्री आसा तेन्ना ती तुमच्या बेडी गांवांतली आसा। तुमकां बेडी गांवांतली आसल्या कारणान असोळ्या गांवांतली आसल्या कारणान बेडी मतदारसंघातली आसल्या कारणान तुमकां सांगता आसतना सांगपाक जाय हय आमची भयण आसा, आमच्या गांवांतली धूव आसा, आमकां मत दिवपाक जाय। आनी हें काम म्हाका दिसता आनी सातत्यान आमी पळयलां की जेन्ना जेन्ना म्हणजे गोंय पुर्तुगीजांतली लढाई जी आसली, राम मनोहर लोहिया आज ती उन्नाची जयंती आसा। आमी आज बेताळाक पांयां पडले, सुसाक पांयां पडले आनी राम मनोहर लोहिया स्मारकाचेर आज तांकांय श्रद्धांजली दिवंक आयले। तुमच्या कडल्यान खूब व्हडली अपेक्षा आसा आनी खरी सुरवात ही तुमच्या मतदारसंघांतल्यान लेडीज जावपाक जाय। त्या खातीर कोण जे म्हणटा की आमकां इतकी मतां तितकी मतां हे फावटी हांगासर रेकॉर्ड मतां म्हणजे केन्नाच भारतीय जनता पार्टी रेकॉर्ड मतां जी आसा सगळ्यांचो पाठिंबो आसलो म्हणून आनी तुमच्या आशिर्वादान आनी समर्थनान सगळ्या गोंयभर बीजेपी सरकारन आनी मोदीजींचो सपन सबका विकास सबका विश्वास हे सपन ताचें साकार जातलें। युवा शक्ती, नारी शक्ती, किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण तुम्ही पळयला ह्या चाकाचेर गोंयचे आनी भारताची उदरगत जाता ती तुम्ही पळयल्या। हांव निवडून येतरी हांव तुमकां आश्वासन दिवपाक सोदतां की दक्षिण गोंयांत हांव एक कार्यालय उगडपाची म्हजी इच्छा आसा आनी दक्षिण गोंया खातीर खंयचेय प्रकल्प कितें इम्पॉर्टंट डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट आमी MPLAD स्किमांतल्यान करपाची आपूण तरेन प्रयत्न करतले ती हांव तुमकां आश्वासन दितां। एकलोच राजकुमार सांगता की आपल्या पक्षाचो दोळो दिसता तो कोण अर्जुन महाभारताचो अर्जुन एकलोच सांगता की आपल्याक दिसता पक्षाचो दोळो द्रोणाचार्य म्हणटा बाण सोड आनी ताचो दोळो फुल। आतां हें लक्ष तुमी सगळ्यांनी दवरपाक जाय। 7 तारखेक बटन दामपाचो कमळाचो आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तिसरे खेपे प्रधानमंत्री हे करपाचें काम तुमचें आसा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी शिवानी सांगेलकार।